Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आजपासून 18 ते 44 वर्सां खातीर जे आमचे गोंयचे तरणाटे आसात तांकां रजिस्ट्रेशन एंड अपॉइंटमेंट हे स्टार्टेड फॉर द वॅक्सिनेशन टू बी कमेन्स्ड फ्रॉम टुमॉरो. गव्हर्मेंट ऑफ गोवान अशें डिसिजन घेतलां की 18 ते 44 वर्सां सकले लोक आसात तांकां जरी सेंट्रल गव्हर्मेंटान फ्री ऑफ कॉस्ट डोसीस दिले ना तरी स्टेट वील परचेस दीस डोसीस डायरेक्टली फ्रॉम द मॅन्युफॅक्चरर दॅट इज सिरम इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडिया. आनी कोविशिल्ड हें वॅक्सीन 18 ते 44 वर्सां वयल्या सगळ्या लोकांक गव्हर्मेंट ऑफ गोवा वील गिव फ्री ऑफ कॉस्ट. तेजें रजिस्ट्रेशन तर चालू आशिल्लें ऑन कोविन पोर्टल एंड ऑल्सो ऑन आरोग्य सेतू ॲप. आनी जेणी जेणी हें रजिस्टर केलां तांकां आज दनपारां 12 वरां पासून आमची अपॉइंटमेंट गिवींग स्टार्ट जातलें. वी वील ओपन अवर स्लॉट्स and they will be given vaccination from tomorrow, that is 15th May 2021 Saturday. And this vaccination drive will remain open till the time we have the vaccines. In all, at present we have received 32,870 doses. पूण कोणाकूच पॅनीक जावपाची गरज ना जांकां हें मेळना तांकां. The reason is that Government of Goa has already booked 5 lakh doses from Serum Institute. पूण ते टायम टू टायम मॅनर इन अ स्टॅगर्ड मॅनर आमकां येतले आनी जशे जशे येतात तशे तशे आमी स्लॉट्स ओपन करतले आनी सगळ्यांक वॅक्सिनेशन जातलें. वी हॅव ओपन 35 हेल्थ सेंटर्स फॉर वॅक्सिनेशन आनी हांगा दर दिसा सादारण 110 लोकांक डोस दितले.